काल हांवें रातचो न्ही एक ऑडियो आयकलो आनी ऑडियो आयकून एका चॅनलाचेर आमचे दाबोलीचे आमदार माविन गुदिनो कितें म्हणटा खबर आसा, कोंकण्यांनी आनी काँग्रेसीक मत घालपाचें ना, हिंदून काँग्रेसीक मत घालपाचें। अरे हिंदून तुका देवळान आरती करूंक दिली आनी तुका इतले कित्याक पोटान दुखला? कित्याक तो कॅप्टन विराट फौजी तो आतां MP जालो म्हणून तुज्या पोटान दुखलें, ताका दीस कितले मेळ्ळेले तुका खबर ना? तो सांगता की दाबोलीन ताका मतां कमी पडल्या म्हणून, तेजी 1000 मत वाडले ते तुका खबर ना? आनी तुजी ती पन्ना का गन्ना का कन्ना ती आसलेली ती घरांनी तूं भोंवतालो मरे, तूं 1.5-2 म्हयने पयलीं तूं लागलोलो भोंवपाक आनी तुका एक 4 मतां जर सुबेज पडली कांय हें जायना। कॅप्टनाक थोडेच मेळ्ळे दीस मेळ्ळे आनी तेतून ताका लोकांनी पळय मतां घातल्या ती फुकट घातल्या, हें तुका हांव सांगूंक सोदता। तूं ती चायवाली सुद्दां आसा ती सुद्दां बॅग घेवन पयशे घेवन वांटूंक भोंवताली मरे। हे काल म्हाका कोणें सांगलें की पयशे तुजी पळय स्टेपनी आहा ते सगळे पयशे वांटूंक भोंवताले। तूं त्या मरे विराटो फाटल्यान वचनाका, तेज्या बद्दल तूं उलय नाका, कित्याक तुका आनी ताका मरे जमीन आसमानाचो फरक आसा। तूं मरे लोकांच्या बायलांक घेवन भोंवता आनी तूं मरे भितरूय पडलोलो, तूं चोर म्हणून साबीत जाला। खुबश्यो गजाली आसा तुज्या भशेन मरे तो न्हू, तुका एकूच सांगता, तो आतां MP जालो, तेज्या बद्दल उलयतना सांबाळून उलय। तुवें चॅलेंज मारलेलें न्हू रे, हात धरून तूं पोपट कसो शिकयतालो न्ही रे, आनी चॅलेंज मारलेले आपूण 25% 25,000 मतांनी आपूण 30,000 मतांनी आपूण हांगा मार्जीन दितलो म्हणून। खंय गेले तुजे? खंय गेले रे? ताका थोडोच टायम मेळ्ळो, कॅप्टन विराटोक थोडोच टायम मेळ्ळो आनी त्या थोड्याच टायमार लोकांनी ती जैत दिल्या ताका, त्या एक सोशल वर्कराक आनी त्या फौजीक लोकांनी जैत दिल्या तुमच्या तिडकीन, तुमच्या मरे तिडकीन लोकांनी मतां दिल्या। तुमी पळय खंय खंय घोटाळे केल्या ते आमकां खबर आहा, उलोवपाक जाय जाल्यार हांव उलोवपाकूय येता। तुज्या वांगडा आसा ते चोर, एकटो आहा तो कमला प्रसाद यादव कोमलुदात लँड खाता, दुसरो आसा तो शशी, तसो त्याने पंचायत पयली नागयली, मागीर आनी तिसरो आनी सांगू, अशे खूब जाण आसा। तुज्यो स्टेपनी आहा तेय भोंवताली पयशे वाटपाक, तुवें कितें पयशाचो वापर करूंक ना? तुका जाय आसले आपूण कसोय करून ताका सगळ्या वाटेन हारयतलो पळोवन, पण देव तारी त्याला कोण मारी अशी म्हण आसा। तुका मरे ते जमलें ना, तूं मरे तेज्या बद्दल उलयतना चिंतून उलय, ताका तेज्या दाबोलीनूच ताका वोट कमी पडले म्हणून। अरे तूं केन्नाच्यान लागलेलो आनी ताका दीस कितले मेळ्ळे ते पळय पयलीं, तुज्या भशेन ताका ना, ताका थोड्याच दिसान थंय जंय ताका टायम मेळटा तशें लोकांक मान दवरून त्या जाग्यार वचोन विदावट मनी तेजे पयशे सुद्दां हें करून दवरले, सीज करून दवरले पार्टीचे, खबर ना? आनी तुवें लोकांक कशे धमक्यो दिल्यो त्यो खबर ना? तूं कित्याक उलयता रे? तूं उलयत नाका। म्हाका मरे खूब उलोवपाचें आहा, उलोवपाचें खूब येता, पण तूं जेन्ना असो येता पळय न्हू, म्हाका खरें तुजें भाशणूच आतां करपाचें न्हू कशें दिसता, कित्याक तूं भोगपाचोच हें म्हणून। तूं पळय ज्या प्रमाणे उलयता न्हू तुका मरे पोटान एकदम जाळ पडले, अब्बा हो आनी MP जालो अशें म्हणून। तुका परत सांगता, देव तारी त्याला कोण मारी, ज्याच्या नशिबान बरयला पळय तो मरे ते खाताच। तुका झेत आसा पळय 7 फावटी तूं जिखोन येयला म्हणून, तो मरे चड करनाका। दामबाब आसा थंयसर, अजून 2 म्हयने सप्तकाक येवपाच्या, तुजी परिस्थिती कितें जातली पळय, 2 म्हयने उरल्या ते, थंय तूं पळय तुका नाल घेवन यो म्हटलेलो, थंय काय तूं येयलो ना आनी झेत मारता, तेजे उलयत रावता पळयता तेन्ना अशें तशें। लोकांनी आपल्या खुशेन दिल्या ताका मत, कोणाक उलोवपाक गेले ना, तूंच उलयता तेज्या बद्दल। चल देव बरें करूं।